नमस्कार. विश्व कोंकणी यूट्यूब वाहिनीचे कथालोकाचे समस्त वीक्षकांक आत्मीय स्वागत. आजी हांव गौतम बुद्धाल कालाची काणी सांगता. काणये नांव फरकटवली म्हणून. गौतम बुद्धाक ज्ञान जातरी तो बुद्धू म्हणून घेतरी तो गांवां दुखून गांवां वत आशिल्लो. खंयचेय गांवां एक 4 दीस राबल्यारी तो गांवां भितरी जनांगेल घरा लागीं भिक्ष निमगो वत आशिल्लो. जनांकय गौतम बुद्धान आमगेल घरा कडेन येवका म्हूण भारी आशेन राखून बसतालींची. गौतम बुद्धाले पादस्पर्श जाल्यार आमगेल घर पावन जाता. तागेल दृश्टी आमगेल वयर पडल्यार आमकां भारी आशिर्वाद मेळटा म्हणून तांगेल मना पुरो आशिल्लें. तशी एक गांवांत गौतम बुद्ध येवन पावता. तेंच्या गांवांत दोगजण बायल मनशां आशिल्लींची. एकली भारी चांगी. ती कोणाकय कसले करता जाल्यार मनस्पूर्वक करता. हांकां बरें जावो चांग जावो म्हणून जंजाल्ल सहायो करता. कोणाकय वायट आटयना ती. आनी एक मनीशी चिके चोरू. ती कोणाकय कसले उपकार करता जाल्यार हाजेन म्हाका कसो फायदो आसा, म्हाका कसो लाभ आसा, कांय नश्ट जायना मू म्हाका म्हणून आलोचन करून करता आशिल्ली. दोगय बायल मनशां एक कटवणाचे 2 मुल्यांत सन्न तांगेल घर भाड्याक करून आशिल्लींची. दोगांकय मनांत आशा गौतम बुद्धान एक पाटी आमगेर घरांतूय भिक्ष निमगून येवका म्हणून. केन्नाय तांणी राखून आसतालींची. एक दिवस जोर पावस येता. इतलो जोर पावस म्हळ्यार गांव होळून वतकी म्हणले कोका. कानू केप्पे जावची तसले गुडगुडू, धोळे कोरडी जावचे तसले उजवाडाचे मिंचू. तसल पावसा भितरी रात्री वेळेरी एक दीस एक संन्यासी धांवन धांवन येता. सुरवेक हे जोर आशिल्ले बायल मनशेल घरा वता. ती सुरवे ती खुशी जाता. गौतम बुद्ध येयला म्हणले कोण ती भितर यो म्हूण म्हणटा. पळयल्यार हो गौतम बुद्ध न्हय, तागेलो एक शिष्य. तो येवन सांगता, पण माये गुडगुड लागून घर लासून वचून 2 जण अनाथ मनशां एक रुक्का म्हणा राबल्यांची. तांकां कांय पुणी सहाय करूं तुगेल्या कसलेच कित्या दी म्हूण सांगता. तेन्ना ती म्हणटा, म्हगेल्या कांय ना बा तांकां दिवच्याक म्हूण सांगता. तुगेल्या कसले चिपांगून घेवच्या वल आसल्यार दी, घालून घेवच्या आंवगाल आसल्यार दी, खावच्या खाण आसल्यार दी, आयदन तुका वखद कसलेच कित्या दी, तांकां उपकार जाता म्हूण सांगता. कांय ना म्हगेले आजची फरकटवली म्हूण एक तिपींतकर वल दाखयता. तेन्ना तो संन्यासी सांगता, जायत तें जाल्यार तें दी तूं म्हूण सांगून तिगेल्या दुखून तांडून घेवन तो वता. थंय दुखून तो आनी एक बायल मनशेल घरा येता. ती संतोशान ताका भितर आपयता. यो हें पावस आयला हांवें तूं भितर यो म्हूण सांगता. तेन्ना तो तिगे लागीं तशी सांगता, हें पावसा भितरी मिंचू लागून घर जोळून वचून भस्म जाल्ला तांगेल घर. 2 जण अनाथ मनशां एक रुक्का म्हणा राबल्यांची. तो जंजाल्ल सहाय तांकां करतवे म्हूण सांगता. तेन्ना ती जायत म्हूण तिगेले आशिल्ले वल्ल्यो हांतलार घालूं आंवगाले, खावच्याक तिगेले आशिल्ले खाण जेवण, तांदूळ, आयदन, वखद कसलेच की त्या पुरा बांदून दिता. तूं हें व्हर आतां पांय व्हरलेले हांव वापस हांव घेवन येता तुका म्हणून सांगता. तो वता संन्यासी घेवन. थोड्या वेळान एक मिंचू जोरान ह्या कटवणा लागता आनी तांगेले सगळे कटवण भस्म जावन वता. हे दोगय बायल मनशां कसलकी एक विचित्र तें तांणी दोगय वांचून घेवन भायर येवन एक रुक्का मुळा वचून रबताची गडगडत राबच्या शियांक. तेन्ना तोची संन्यासी वापस त्या रुक्काला येता आनी सांगता, येया तुमी दोगय म्हगेल्या आश्रमा येयाची म्हूण सांगता. आनी तांकां घेवन बुद्धाला आश्रमा व्हरता आनी सांगता, तुमीच 2 जण त्या मनशां सांगिल्ले घर लासून वचून रुक्का मुळांत राबल्यांची म्हणून. आतां तुमी कसो दिला की त्यांची तुमकां मेळटा म्हूण सांगता. थंय एकडे एक मनशेन दिल्लेले फरकटवली घडी जावन बसून आसा. आनी एकलेन दिल्लेलो पुरा वस्तू आसा. तेन्ना तो सांगता, तुमी कसो दिला की त्यांची तुमकां मेळटा वऱ्याची म्हूण सांगता. चेडवानो, हे काणयेंत आमी एक लायक पाठ शिकूं येता. दुसऱ्यांक आमी चांग मनान कसो दितात की
तेंची आमकां वापस मेळटा. दुसऱ्या वायट आटयल्यारी आमकां तें येता मागशी. चांग आटयल्यारी तेंची आमकां मेळटा. होड एक पाठ आसनवंतू. नमस्कार.